नमस्कार. कोंकणी भास आनी लिपयो ह्या विशयाचेर इल्लो उजवाड घालचो अशी सुचोवणी म्हजे व्हिडिओ पळोवपी कांय जाणांनी केल्या. कांय इश्टांनी तशेंच सुचयलां. तांचें म्हणणें की कांय जाण कसलोच अभ्यास करनासतना कितेंय उलयतात आनी ते कितेंय उलयतकच तांच्या मनांतलो जो गोंदळ आसा तो दुसऱ्याच्या मनांत पावता. ताका लागून ताजी दिशाभूल जाता, तो मिसलीड जाता आनी मागीर विशय खंयचे खंय पावता. हे खातीर तो विशय विस्कुटावन सांगप हें बऱ्याक पडटलें. म्हाका ती सुचोवणी बरी दिसली आनी ती हांवें मानून घेतली. देखून हो व्हिडिओ विशय व्हड आसा आनीक ताका लागून व्हिडियोय लांब जावचो पडटा. पूण ताजेर एक उपाय हांवें केला तो असो की हे व्हिडियोचे आनी विशयाचेय बी 2 वांटे केल्या. पयले वांट्यांत देवनागरी आनी रोमी ह्या दोनूच लिपयां विशीं हांव सगळो इतिहास आनी कितें आयची स्थिती आसा ती सांगूंक सोदतां. आनी दुसरे वांट्यांत उरिल्ल्यो ज्यो लिपयो आसात कोंकणीच्या वांट्याक आयिल्ल्यो त्या लिपयां संबंदान कितें घडलां फाटल्या काळांत आनी आज कशी स्थिती आसा हें सांगूंक सोदतां. आतां हें सांगतना इतिहासांत तर वचचें पडटलेंच, पूण त्या भायर आनीकय ज्यो गजाली आसात ज्यो संबंदीत आसात आनी ज्यो जाणा जावपाची गरज आसा त्योय बी सांगच्यो पडटल्यो. एक करतलो. सदां भशेन एक 7-8 दिसांचो जो गॅप अंतर वतालें 2 व्हिडियो मदीं, तशें हे खेपे वचचें ना. हो अपलोड जालो की दुसऱ्याच दिसा दुसरोय वांटो अपलोड जातलो. हे खातीर की कोणाकय समजून घेतल्याक एका बरोबर तो विशय आयकूंक मेळचो. हांव कोणाक जाप दिवंक वचना. जाप दिली जाल्यार कांय जाणांच्या संबंदान तें उमथे कळशार उदक हें हांव जाणा. म्हणटा जाप दिवपाचो प्रश्न न्हय हो. गोंयचो आनी कोंकणी भाशेचो इतिहास जर सारको समजून घेतलो जाल्यार चडशा प्रस्नांची उत्तरां, चडशा प्रस्नाच्यो जापो आपशींच मेळटात. कोणाकय जर त्यो मेळूंक ना आज मेरेन, वो जो कोणूय वाचूंक वचूंक ना जाल्यार त्यो ह्या व्हिडियोंतल्यान मेळूं येतात. कित्याक हांव म्हजें मत सांगना, हांव इतिहासांत कितें घडलें तें सांगतां. कांय अदमास सांगचे पडटले तातूंत, कारण ज्या जाग्यार स्पश्ट गवाय ना थंय अदमास करचो पडटा. पूण तें जाय जाल्यार मत म्हणूं येता, पूण तें मुख्य विशया वयलें मत न्हय. आतां मुखेल विशया कडेन येवया. गोंयांत पयली वस्ती केली ती आदिवासी लोकांनी. मागीर बाकीचे वेगळे वेगळे लोक आयले, वेगळे वेगळे वाठारांतल्यान आयले. कोण दक्षिणेच्यान गोंयांत पावले जाल्यार कांय उत्तरेच्यान लोकांक पावले गोंयांत पावले. आतां उत्तरेच्यान जे पावले तांचे मदीं आर्य लोक येतात. ह्या आर्य लोकांची भास संस्कृत ती घेवन ते आयले आनी ती बरयताले देवनागरी लिपींत. सम्राट अशोकाच्या काळांत संस्कृत ब्राह्मी लिपीन बरयताले
पूण मागीर ती लिपी फाटीं पडली आनी देवनागरी लिपीन संस्कृत फुडें गेली. पूण हांव ती गवाय अशी धरना, तें कुशीन दवरता. ताचें कारण अशें की आर्य लोक गोंयांत केन्ना पावले हे विशीं इतिहासकारांचें एकमत ना. कोण 1000 वर्सां फाटीं म्हणटलो, कोण 2000 वर्सां फाटीं, कोण 2500 वर्सां, कोण 3000 वर्सां अशें. देखून हांव तें खिणभर कुशीक दवरतां आनी दुसरे गवाये कडेन येता. गोंयांत पुर्तुगेजा मेरेन 16 राजवटी जाल्यो. ह्या 16 राजवटी मदल्यो सुरवातीच्यो राजवटी म्हळ्यार मौर्य, भोज, सातवहन ह्यो आनीक कांय. भोज आमचे नदरेन म्हत्वाचे. भोजांची राजधानी कॅपिटल चांदर आनीक भोजांच्यो कांय कॉपर प्लेट्स मेळ्ळ्यात. तांब्या पाटे म्हणटात आमी, ते तांब्या पाटे म्हळ्यार कॉपर प्लेट इन्स्क्रिप्शन्स. हे मेळ्ळ्यात ते 4थ्या शेंकड्यांतले. भोजांचो राजवटीचो काळ 3रो शेंकडो तो 7वो शेंकडो, म्हणजे सुमार 400 वर्सां. ह्या 400 वर्सां मदीं 4थ्या शेंकड्यांत हे तांब्या पाटे मेळ्ळ्यात. तातूंतलो एक आसा बांदोडेचो आनीक दुसरो एक आसा तो शिरोडेचो. हे दोनूय तांब्या पाटे संस्कृत भाशेंत आनी देवनागरी लिपयेंत बरयल्ले आसात. कोरांततात ते, म्हणून ते उरता. हाजे वयल्यान ही गवाय, स्पश्ट गवाय, की देवनागरी लिपी गोंयांत 4थ्या शेंकड्यांत पावली. ती पावली संस्कृताची लिपी म्हणून गोंयांत, पूण 4थ्या शेंकड्यांत. हो 4थो शेंकडो म्हत्वाचो. आतां पुर्तुगेज गोंयांत पावले 16व्या शेंकड्यांत. 1510 वर्सा आफोस दा आल्बुकेर्कान गोंय शार आनी तिसवाडी तालुको जिखलो 16व्या शेंकड्यांत. म्हणटकच त्या वेळार पुर्तुगेज भास घेवन ते आयले आनी पुर्तुगेज भास बरोवपाची लिपी रोमी, म्हणटकच रोमी लिपी त्या वर्सा गोंयांत पावली अशें म्हणूं येता. म्हणटकच 16वो शेंकडो आनी 4थो शेंकडो हाजे मदीं 12 शेंकडे आसात. आनीक 12 शेंकडे म्हणजे 1200 वर्सां. ताजे वयल्यान एक कन्क्लुजन काडूंक जाता तें अशें की देवनागरी लिपी गोंयांत पावतकच 1200 वर्सांनी 1200 रोमी लिपी गोंयांत पावल्या. आतां ह्यो दोनूय लिपयो दोन वेगळे भाशा संबंदान पावल्यात. देवनागरी पावल्या ती संस्कृताची लिपी म्हणून, आनी पुर्तुगेज रोमी लिपी पावल्या ती पुर्तुगेज भाशेची लिपी म्हणून. कोंकणीच्या संबंदान कितें? कोंकणीच्या संबंदान गजाल अशी, कोंकणी भास बरयल्ली मेळटा पयली ती 10व्या शेंकड्यांत. मागीर परत मेळटा ती 12व्या शेंकड्यांत. 10व्या शेंकड्यांत आनी 12व्या शेंकड्यांत. आनी ही खंय मेळटा तर श्रवण बेळगोळ म्हणटात त्या वाठारांत. बाहुबलीचो एक पुतळो आसा व्हडलो, त्या पुतळ्याच्या पांया कडेन ही कोंकणी
उतरां कोरांतिल्लीं आसात. 10व्या शेंकड्यांतलें एक आनी मागीर 12व्या शेंकड्यांतलें दुसरें. भास कोंकणी आनी लिपी देवनागरी. पूण हांगाय कोणाकय दिसूं येता ही हांव खबर सांगता ती गोंया भायली, ती आमकां कित्याक लागता, गोंया भायर कितें चलता तें. हरशीं कोंकणी भास म्हणटकच तें आमकां लागता. पूण धरया खिणभर तें गोंया भायर जालें. गोंयांत कितें जालें? गोंयांत 15व्या आनी 16व्या शेंकड्यांत कोंकणी साहित्य रचपाक लागलें. लिटरेचर, एक दोन वळी न्हय. 15व्या शेंकड्यांत आनी 16व्या शेंकड्यांत. हाज्या पयलीं बी आनी कोणें रचिल्लें काय कितें हें कळपाक मार्ग ना, कित्याक मागीर खुबशें लासून उडयलां, तातूंत तें गेलां आसूं येता. म्हणटकच 15व्या आनी 16व्या शेंकड्यांत गोंयांत कोंकणी देवनागरींतल्यान बरयली. हाजी गवाय आसा? आसा. कृष्णदास शामा नांवाचो एक गोंयकार जावन गेलो, जाका आयचे घटकेक पयलो गोंयकार बरोवपी मानचो पडटा, कित्याक ताचे आदीं कोण बरोवपी मेळना. ताणें रामायण आनी महाभारत ही महाकाव्यां, एपिक्स एब्रीज करून कोंकणी भाशेंत बरयलीं देवनागरी लिपयेंत. मागीर ती रोमन लिपयेंत उतरायलीं आनी रोमनांतल्यान परत देवनागरींत आयलीं. ही गजाल फुडें येतली कशें घडलें म्हणटलें. पूण सद्या पुरतें 15व्या शेंकड्यांत आनी 16व्या शेंकड्याचे सुरवातीक रामायण आनी महाभारत हांचें बरप जालें. ह्या कृष्णदास शामान मराठींतूय बरयलें आनी एक पुस्तक. तो गांवांत केळशीचो, कुठ्ठाळे शेजरा केळशी गांव आसा थंयचो गांवकार. आनी ताचें हें साहित्य. तातूंत रामायण जें आसा ताचें देवनागरींत लिप्यंतर करून प्रोफेसर डॉक्टर ओलिबीन गोमेश हांणी संपादीत केलां आनी तें गोवा युनिवर्सिटीन उजवाडायलां. पुस्तकाचें नांव आसा 16व्या शेंकड्या आदलें कोंकणी रामायण. बारीक लक्षांत घेयात आं, 16व्या शेंकड्या आदलें कोंकणी रामायण आनी हें तें पुस्तक. हातूंत 16व्या शेंकड्या आदलें ही उतरां म्हत्वाचीं. म्हणजे 16व्या शेंकड्या आदलें म्हणजे केन्नाचें असो एक प्रस्न येवं येता. 15व्या शेंकड्यांतलें आसूं येता, 14व्या शेंकड्यांतलें आसूं येता. पूण आमी धरया की 15वो शेंकडो सोंपता सोंपता हें बरयलां आसूं येता. मागीर महाभारत बरयलें ताणें आनी ताचीय गवाय आसा. महाभारत बरयतना तें चड व्हड रामायणा परस. रामायणचे चॅप्टर 32 जाल्यार महाभारताचे चॅप्टर्स 79. ताजे फक्त पयलो जो वांटो आसा त्या एपिकाचो ताजें लिप्यांतर करून तें ताजें संपादन केलां तें फादर प्रताप नायक हांणी. आनी त्या पुस्तकाक ताणें नांव दिलां 16व्या शेंकड्यांतलें कोंकणी महाभारत आदिपर्व. आदिपर्व म्हणटा सामको सुरवातीचो वांटो. हें फादर प्रताप नायक हांणी संपादीत केल्लें महाभारताचो पयलो वांटो. हाजे भायर लागीं लागीं इतलेच आनीक 8-10 वांटे आसतले.
ज्याचें छापप सद्या चालू आसा. म्हणटकच हाजो अर्थ असो जालो की 15व्या आनी 16व्या शेंकड्यांत कोंकणी देवनागरींतल्यान बरयताले. आतां पळोवया रोमींत बरोवप केन्ना सुरू जालें तें. वोदोळ हांवें सांगलां तशें पुर्तुगेज पावले 1510 वर्सा आनी पुर्तुगेज भास पावली. तांणी राजकारबारा खातीर ती वापरली, पूण लोकांक पुर्तुगेज शिकोवपाची वेवस्था जाली ना. पुर्तुगेज भाशेच्यो शाळा जाल्यो नात, लोक पुर्तुगेज शिकूंक गेलो ना आनीक ताका लागून ती लोकां मेरेन पावली ना. पंदराशे 40 एक मोठो बदल जालो पुर्तुगेज राजवटीच्या धोरणांत. आनी तो बदल म्हणजे धर्मांतर करपाचो. क्रिस्तांवांक हिंदूंक क्रिस्तांव करप हें एक मोठें धर्मीक कार्य अशें धरून ही पॉलिसी फुडें वचूंक लागली 1540 वर्सा. आनी ती जाली ती फकत एकाच तालुक्यांत, तिसवाडी तालुक्यांत, कित्याक तेन्ना पुर्तुगेजां कडेन तो एकच तालुको आशिल्लो 1540 वर्सा. आनी लोकांकय क्रिस्तांव धर्म दिलो जायत्या लोकांक. देवळां मोडलीं, मुर्ती फोडल्यो, कारण मुर्ती पुजेचेर तांचो विश्वास नाशिल्लो. आनी जी बरपावळ आशिल्ली देवळांनी दवरताली चड करून, कारण तेन्ना कांय वेगळीं ग्रंथालयां, वेगळ्यो लायब्ररीज अशें नाशिल्लें. देवूळ हें मुखेल केंद्र गांवाचें. ती लासली. आनी ती कित्याक लासली तर जे क्रिस्तांव जाल्यात तांच्या हातांत ती पडून परत तांकां आपल्या धर्मांत वचपाची इत्सा जावची न्हय म्हणून ती लासून उडयली. आतां लासून उडयली तातूंत खंयची भाशेंतलीं पुस्तकां आशिल्लीं, कितलीं पुस्तकां आशिल्लीं, केन्ना बरयल्लीं आशिल्लीं हें सांगपाक जायना. पूण ती बरपावळ ना जाली. म्हत्वाचें जितली तांच्या हातांत पावली तितली ना जाली. आनी फक्त देवळांतली न्ही, जर कोणाच्याय घरांत अशी बरपावळ आसा म्हणून तांकां कळ्ळें जाल्यार ती कॉन्फिस्केट करून व्हरताले आनी तीय बी लासताले. हो इतिहास पुर्तुगेज इतिहासकारांनीच बरोवन दवरला, हांव नामे कांय सांगना. ही गजाल घडली 1540. आतां जे क्रिस्तांव जाल्यात गोंयकार तांकां क्रिस्ती धर्माची शिकवण दिवंक जाय. युरोपांतल्यान जे पाद्री आयिल्ले तांणी तो सगलो कंट्रोल आपल्या हातांत दवरलो, गोंयकारांक पातयेलो ना. आनी आपुणूच पुर्तुगेज भाशेंतल्यान लोकांक धर्मीक शिकवण दिवपाक लागले. आतां लोकांक कांय पुर्तुगेज कळना. तुमी धर्मीक शिकवण दिता ती लोकांक कशी कळटली? लोकांक ती कळना जाली. हो पुर्तुगेजीन उलयता, तांकां पुर्तुगेज कांय कळना, हाका कोंकणी कळना, अशें जावन ती शिकवण सारकी जायना जाली. मागीर तांणी दुसरो एक उपाय केलो. तो कितें केलो? सेमिनारींनी जे तरणाटे गोंयकार शिकताले तांचे मदले कोणाकय आपोवप, नाजाल्यार थोडी भोव आयकून जो कोणूय असो पुर्तुगेज कळटा असो मनीस आसा ताका आपोवप आनी ताजो आदार घेवन ती शिकवण लोकांक दिवप. म्हणजे हाणें पुर्तुगेज भाशेंत ताका सांगप गोंयकाराक, आनी गोंयकारान मागीर कोंकणी भाशेंत ती लोकांक सांगप. अशें चालू जालें. पूण हेंय बी सारकें जायना जालें, कारण तितली पुर्तुगेज जाण जाल्लो मनीस तातूंतय बी धर्मीक उतरावळ आसा नाशिल्ल्याच त्या वेळार. हें धर्मीक फुडाऱ्यांनी पळयलें आनी पयलें प्रोविन्शियल कावन्सील
धर्मीक फुडाऱ्यांची सभा जाली 1567 वर्सा 1567. आनी त्या प्रोविन्शियल कावन्सिलांत तांणी कांय थारावण्यो केल्यो. तातूंतली एक थारावणी अशी की युरोपियन पाद्रींनी कोंकणी भास शिकची आनी ते भाशेंतल्यान ही धर्मीक शिकवण लोकांक दिवची, ते भाशेंतल्यान शर्मांव जावचें अशी थारावणी केली. पूण युरोपियन पाद्रींनी व्हडलीशी ती कानामनार घेतली ना, सिरियसली घेतली ना, आसा तशें चालू उरलें. दुसरी प्रोविन्शियल कावन्सील 1575 वर्सा जालें 1575. त्या प्रोविन्शियल कावन्सिलान हीच थारावणी परत घेतली, कित्याक तांणी पळयलें की पयली थारावणेचो कांय परिणाम जावंक ना. आनी ती इल्ली कडक केली. कडक कशी? ज्या युरोपियन पाद्रीक कोंकणींतल्यान शर्मांव सांगूंक येना ताका इगर्जेंत कसलेंच काम दिवचें नात, ताका कसलेंच पद दिवचें नात, थंय नेमचें नात. घडये तांकां दिसलें की ह्या भंयाक लागून तरी ते शिकतले म्हणून, पूण ते शिकले ना. आनी मागीर एक घडणूक अशी घडली की जाका लागून परत चित्र बदल्लें. 1579 वर्सा 1579 फादर थॉमस स्टिफन्स गोंयांत पावलो. तो भाशांचो मोगी आनी कसलेंय काम हातांत घेत जाल्यार तें गंभीरपणान तें सिरियसली करपी. ताणें ही परिस्थिती पळयली. दोन प्रोविन्शियल कावन्सिलांनी घेतिल्ले थारावण्यो लक्षांत घेतल्यो आनी कोंकणी भास शिकपाचें थारायलें. आतां शिकतलो जाल्यार कसो शिकतलो? दुसरो उलयता ती आयकून कोंकणी भास शिकप जायना. भास शिकपाची एक रीत आसा न्ही. तूं पयलीं लिपी शिकता आनी लिपींतल्यान मागीर उतरां शिकता आनी उतरां वयल्यान वाक्य करूं शिकता, सेंटन्सीस, आनी मागीर त्या प्रमाणें भास शिकता. हें उलयल्लें आयकून जायना. म्हणटकच ताणें खंय तरी बरयल्लें कितेंय मेळटा काय म्हणून प्रयत्न केलो. आनी ताच्या हाताक कांय बरपावळ लागली. आनी ती बरपावळ खंयची? तर कृष्णदास शामालें रामायण, महाभारत आनी एक मराठी ताजें काव्य आशिल्लें तें श्री कृष्ण चरित्र कथा, आनी कांय मेकळ्यो वेगळ्या वेगळ्या मनशांनी बरयल्ल्यो कविता. आतां हें कांय फादर थॉमस स्टिफन्साक वाचूंक येना, वो खंयच्या दुसऱ्या युरोपियन पाद्रीक वाचूंक येना, कित्याक तांकां लिपी समजना. म्हणटकच फादर थॉमस स्टिफन्सान कितें केलें? जे गोंयकार क्रिस्तांव जाल्ले आनी देवनागरी लिपी जाणा आशिल्ले तांकां तें वाचूंक लायलें आनी वाचिल्लें आयकून रोमन लिपींतल्यान आपणें बरोवंक घेतलें. ताजो गुन्यांव ना, कित्याक ताका आयकलें तरी तें कितें म्हणटा भासूय कळना आनी अर्थूय कळना. पूण जें कितें कानान आयकलें तें ताणें रोमन लिपींतल्यान बरोवन घेतलें, कित्याक ती संवकळ आशिल्ली तांकां. रोमन लिपींतल्यान बरयताले. म्हणटकच तें सगळें हें बरोवन काडलें रोमन लिपयेंतल्यान. आनीक ताजे वयल्यान उतरावळ तांणी काडली कोंकणींतली. वाक्य कशें करतात तें सोदून काडलें, व्याकरण कशें आसा तें सोदून काडलें आनी हे प्रमाणें ते कोंकणी भास शिकले. मराठीय शिकले. आनी इतिहासांत मेळटा की आनीकूय एक दोन देशी भाशा तांणी शिकून घेतल्यो म्हणून, पूण त्यो आमकां लागना. म्हणटकच जें मुळांत देवनागरींत आशिल्लें तें आतां रोमी लिपींत गेलें. आनी हें सामकें थोडें न्ही. हाजी
3 बाडां आसात. इंग्लीश भाशेन सिंग्युलर आसत जाल्यार ताका कॉडेक्स म्हणटात आनी प्लुरल जाल्यार कोडायसीस म्हणटात. ह्यो 3 कोडायसीस आसात. रामायण, महाभारत, ती श्री कृष्ण चरित्र कथा आनी कांय कविता. आनी हे पुर्तुगालांत मिन्यू युनिवर्सिटी नांवाची एक युनिवर्सिटी आसा. ते युनिवर्सिटीच्या ग्रंथालयांत बरे तरेन सांबाळून दवरिल्लें आसा. गोंयांत ताज्यो 2 कॉपी पावल्यात. एक सेंट्रल लायब्ररीन हाडून घेवन बरी बायंड करून दवरल्या. दुसरी एक फादर आंतोन पेरेरीन हाडिल्ली आपूण पुर्तुगालाक गेलो तेन्ना, आनी ती ताणें मागीर झेवियर सेंटर फॉर हिस्टॉरिकल रिसर्च हांचे लायब्ररीक दिल्या. अश्यो 2 कॉपी आज गोंयांत आसात. ह्यो रोमी लिपयेंतल्यो. मुळाक जें वाचिल्लें तें खंय गेलें तें कळपाक मार्ग ना. तें एकादी लासून उडयलें आसूं येता किंवा आपुणशेंच तें खंय तरी पडून ना जावन गेलां आसूं येता, कित्याक ताजी तांकां आनी गरज उरली ना. मागीर जी कोंकणी भास फादर थॉमस स्टिफन्स शिकलो ती जें कितें पळय रोमी लिपयेंत उतरां आयिल्लें ताजे वयल्यान. आनी तो भासूच शिकून रावलो ना. ताणें व्याकरण बरयलें त्या आदारान, त्या बरपावळीच्या आदारान. आनी एक शब्दकोश करपाक घेतलो कित्याक उतरावळ मेळची म्हणून. तो मागीर फादर दियोग रिबेरीन फुडें व्हेलो. मागीर आनीकय पाद्रींनी, युरोपियन पाद्रींनी ताजेर वावर केलो कोंकणींतली उतरावळ कळची म्हणून. आनी हें सगळें कित्या खातीर? हें लोकांक शिकोवपाक न्हय, तर जे युरोपियन पाद्री लोकांक धर्मीक शिकवण दिताले वो इगर्जेंत सेर्मांव सांगताले तांकां कोंकणी भास सारकी शिकूंक मेळची म्हणून. म्हणटकच ही फादर थॉमस स्टिफन्स गोंयांत पावलो 1519 1579. आतां ही गजाल कांय 1-2 वर्सां भितर जावपाची न्ही. ताका पयलीं तें मेळोवचें पडलें साहित्य, मागीर तें वाचून घेवन उतरावचें पडलें आनी मागीर ताजो अभ्यास करून फुडलें काम करचें पडलें. हाका कितलीं वर्सां लागलीं तें कळना, तें इतिहासांत मेळना. आतां कोणूय विचारतलो की तें फादर थॉमस स्टिफन्सानूच केलें म्हणपाचें कशें कळटा? तेंय कळटा. कारण फादर थॉमस स्टिफन्स गोंयांत येतकच ताणें आपल्या भावाक आनी सोसायटीक चिटी बरयल्यो. त्यो चिटी थंय सांबाळून दवरिल्ल्यो आसात पुर्तुगालच्या मिन्यू युनिवर्सिटींत. आनी तें अक्षर आनी हें अक्षर एकाच मनशाचें म्हणून डॉक्टर पिसुर्लेकार आनी प्रोफेसर अका प्रियोळकार ह्या दोगांनी आपलें मत उक्तायलां. तें सामकें हें अक्षर एका मनशाचें आनी ताणें हें केलां. आतां गोंयांत छापखानो आशिल्लो. 1556 वर्सा तो गोंयांत पाविल्लो. ताका आशियांतलो पयलो छापखानो बी म्हणटात 1556. पूण एक लक्षांत घेवपाची गजाल की 16वो शेंकडो सोंप मेरेन एकूय कोंकणी पुस्तक त्या छापखान्यांतल्यान छापून आयलें ना. हाचो अर्थच असो की तो मेरेन घडये कोंकणींतल्यान छाप्प सारकें कांय बरोवन जावंक ना. कारण ह्या अभ्यासाक कितलीं वर्सां लागलीं तें आमकां कळना. पूण एकूय पुस्तक छापून आयलें ना ही गजाल खरी. पयलें कोंकणी पुस्तक रोमी लिपयेंतल्यान त्या छापखान्यांतल्यान जें छापून आयलें, जो छापखानो निमाणो राशोल सेमिनरींत आशिल्लो, तें दोत्रीन क्रिस्तां बरोवपी फादर थॉमस स्टिफन्स. वर्स 1616 1616 म्हणजे 17वो शेंकडो. म्हणल्यार रोमी लिपयेंतल्यान पयलें पुस्तक जें छापून आयलें तें 1616 17व्या शेंकड्यांत. आतां फाटीं मातशी ह्या वोदोळ हांवें सांगिल्लें ताचेर की कृष्णदास शामालें बरप जें आसा तें
15व्या शेंकड्यांतलें वो 16व्या शेंकड्यांतलें आनी खात्रीन तें पुर्तुगेज गोंयांत येवच्या आदीं आनी धर्मांतर सुरू जावच्या आदीं मागीर कोण बरोवंक पावूंक ना. म्हणटकच 15वो शेंकडो आनी 17वो शेंकडो पूण 15वो शेंकडो पसून आमी दर्याकीत शिमेर 16वो शेंकडो सुरू जातना अशें दर्या. हें पयलें रोमी लिपींतलें पुस्तक आयलें तें 1616 17व्या शेंकड्यांत. म्हणजे नागरी लिपींतल्यान बरोवपाक सुरवात करतकच 100 वयर वर्सां उपरांत रोमी लिपींतल्यान बरोवप सुरू जालां, तेंय बी युरोपियन पाद्री कडल्यान. एक अजाप दिसता, गोंयकारांक कोंकणी भाशेन बरोवप सोंपें आशिल्लें हरशीं, सुरवातीक न्ही, मागीर मागीर थोडे एकादी पुर्तुगेजूय शिकिल्ले आसत 16वो शेंकडो सोंपता. पूण ह्या छापखान्यांत कोंकणी पुस्तकां छापून आयलीं रोमन लिपयेंतल्यान आनी पुर्तुगेज पुस्तकां छापून आयलीं. एक पुस्तक गोंयकाराचें ना. जितलीं छापून उजवाडाक आयलीं तितलीं युरोपियन पाद्रींचीं. म्हणजे आमचे नदरेन म्हत्वाचो मुद्दो तो असो की 1600 वर्सां शेंकड्याच्या सुरवातीक देवनागरींतल्यान बरोवप जालें वो घडये आदीं, पूण हांव धरतां की 16व्या शेंकड्याच्या सुरवातीकच म्हणून. आनी 17व्या शेंकड्याच्या सुरवातीक सुरू जालें रोमी लिपयेंतल्यान बरप युरोपियन पाद्री कडल्यान. मदीं गेलीं तीं 100 वयर वर्सां, दर्या 115 वर्सां वो 125 वर्सां. म्हणटकच देवनागरी लिपी वापरपाक खंय सुरवात जाली आनी रोमी लिपी वापरपाक खंय सुरवात जाली तें ह्या इतिहासा वयल्यान कळटा. आनीक हो इतिहास मेळना अशें न्ही. हाजेर कितलींशीं पुस्तकां बरयल्लीं आसात वेगळ्या वेगळ्या लोकांनी. पुर्तुगेज इतिहासकारांनी खुद्द बरयल्लीं आसात. गोंयांत आयिल्लो पुर्तुगेजांचो चीफ सेक्रेटरी 19व्या शेंकड्यांत जोकीं इलियोदोर द कुंज रिवार हाणें एक व्हडलो प्रबंध, एक थिसीसूच बरयल्ली आसा कोंकणी भाशेचेर आनी कशें जालें तें, कशी तिची वाट लायली आनी कशी ती आतां सुदारूंक जाय ती. म्हणजे हें सगळें आसा, जाका इच्छा आसा ताच्यान तें समजून घेवं येता. म्हणजे आज आमी विशय घेतला तो फकत देवनागरी आनीक रोमी ह्या दोनूच लिपयांचो. आनीकूय 4 लिपयो आसात. हें आयकून कोणाकूय अजाप दिसतलें, कित्याक कोंकणीच्यो 5 लिपयो म्हणून बोवाळ खूब जाता, चालाय बी हाच्या आदीं. पूण कोंकणी 6 लिपयांनी बरयल्ली मेळटा. देखून उरिल्ल्या 4 लिपयांचो विचार आमी फुडल्या वांट्यांत करुया. तेन्ना ह्या विशयाचेर परत मेळुया. सगळ्यांचें बरें जावं अशें हांव मागतां.